सर आयज जेजूस नाजारेन फेस्ट, सो तुमकां कितें सांगचें दिसता आनी आयची तुमी फिस्ट मास अटेंड केल्ल्या? हय, पयलू म्हणजे सगळ्यांक आमच्या जेजूस नाजार फेस्ताची उनुनीत परबी, तशेंच हें फामाद पेजीचें फेस्त आसा आनी पेज जी आसा ती पेज हांगा सकयल आमकां सगळ्यांक भाविकांक मेळटा. तुमी पळयता आसतलो आयज सगळे भावीक जे गोंयभरांतल्यान ह्या फेस्ताक सकाळच्यान मिसाक वांटेकार जाल्ले आसा आनी सगळ्यांनी जी आमचे जेजू नदरेट्याचे जे आमी म्हणटा की देवाचे भक्तीन हांगा खुबशे लोक गोंयभरांतल्यान येता. तशेंच तुमी पळयता आसतलो आमच्या फाटल्यान जो खुरीस आसा हो मागण्यांचो खुरीस आसा. जी कोण मागणी करता जावं तांकां कितें दिसता की आमचें जावपाक जाय काम जावपाक जाय जाल्यार हांगा ह्या खुर्साचे कडेन फातर बसून पडलेलो आसा तो घेवन भितर वयता आनी भितर देवा फुड्यान दवरिता. आनी त्या हितून म्हटल्यार जेन्ना आपणाचें काम जातलें तेन्ना आपूण मीस हांगा अशी पद्दत आसा जी म्हणजे भीक बसून मागता आनी बरो बरो मनीस बसून भीक मागून हें करून घेता. सो मागणी करून घेता की आपणाचें समज काम जाल्यार आपूण ती मागणी करतलो. सो ही एक पद्दत आसा आनी एक बरी लोकांक एक एक चालान हाडून खंय ना खंय ह्या जेजू नदरेटीची फेस्ताची म्हणल्यार पेजेचें फेस्त आमी साजरे करता. आयज सगळ्या भाविकांक आनी सगळ्या गोंयकारांक भोव करून आमच्या परदेसानूय कितलेशे गोंयकार जे शिरदोनचे वाठारांतले आसा ते ह्या फेस्ताक सगळे भायरसून हांगा येता आनी देवा कडेन सगळीं आपणाची मागणी करता. आनी हो जो एन्टायर ऑलमोस्ट ह्या विकान सगळे डिफरंट फंक्शन्स जे आसा ते फंक्शन्स जाता. थँक्यू सर. थँक्यू.